Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. बापा अर्घ दिता तुका बापा हे दिसापासून हे वेळा काळापासून बापा आनी सगळे ज्या भाव भयणीक बाबा तुवें हिंगा हाडल्या पासून तुका हांव अर्घ दिता सगळे बरेपणा पासून हांव तुका अर्घ दिता बापा हांव ही प्रार्थना सभा हांव तुज्या हातान दिता तुज्या कंट्रोलान घे तूं चलय आनी तूं जाणा आसा बापा भावाच्या भयणीच्या तेंचो आवंडो कितें आसा तो ते तूं म्हज्या तोंडांतल्यान उलय बापा आनी तेंचे सगळ्या प्रश्नाचे सुटाव तुवें केला म्हणून हांव तुका अर्घ दिता आनी स्वत मानता बापा हे मागणें हांव जेजूच्या नांवान करता म्हणून तो आयक बापा आमेन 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 थँक्यू जीजस हालेलुया थँक्यू जीजस हालेलुया कशें आहे सगळे प्रेज जीजस हालेलुया सगळे आशीर्वादीत थँक्यू जीजस हालेलुया आज कितें शिकया देवान एक म्हाका टॉपीक दिला सिस्टमा वयर आमी कितें उलोवया सिस्टम देवाची सिस्टम कितें आसा न्हू तेजे वयर आमी डिस्कस करया ओके ओके थँक्यू जीजस हालेलुया हालेलुया मार्क 4:13 Thank you, Jesus. Mark 4:13. वाचू एक्चुअली पळय आमी हांगा येयला सगळे जाण रेतेराक रायट बट आमी रेतेराक येवन आमी कितें शिकता देवाचें उतर बट देवाचें उतर जेन्ना आमी शिकता एक सिस्टमूय शिकता तेजे बरा रायट सिस्टमूय शिकता न्हू फकत आमी येता आनी प्रे करपा लायता कोणाक आनी ते प्रे घेवन आमी वयता आनी सपोज ते सिस्टम आमकां खबर ना प्रे करपाक ओबे करपाक आनी ते आमच्या प्रॅक्टिकल लायफान आमी ते यूज करपाक आमकां सपोज खबर ना जाल्यार ते सिस्टम रॉंग जाता आनी ते रॉंग सिस्टम जालें म्हणटकूच कितें जातालें एक्सिडंट रॉंग सिस्टम जालें म्हणटकूच जे आमचो आवंडो म्हणजे आमकां जे जाग्यार प्रॉस्परस जावपा जाय त्या जाग्यार आमी प्रॉस्परस जावची ना जातालें जेन्ना सिस्टमूच रॉंग एप्लाय केलें सिस्टम सोजमोंक ना जाल्यार सिस्टम रॉंग एप्लाय जातलेंच न्हू आतां एग्जाम्पल आमी घेया गाडी कोणाक चलोवपाक जाणा तो रायट सिस्टम एप्लाय करतलो आनी जाका खबर ना ताका इल्ले इल्ले खबर आहा 50-50 खबर आहा जाल्यार तो सिस्टम कितें करतलो रॉंग ऑपरेट करतलो न्हू आनी रॉंग ऑपरेट केलो म्हणटकूच देर इज चान्सीस एक्सिडंट तशें आमच्या जिवितांकूय एक गॉडली सिस्टम आसा सिस्टम सगळे कडेन आसा संवसारीकूय सिस्टम आसा खंयचेय एग्जाम्पल घे सगळे कडेन सिस्टम आसाच आसा न्हू बट सपोज आमी जाणा जावन घेतले बाबा गॉडली सिस्टम कितें आसा आनी त्या सिस्टमा प्रमाणे आमी ते जाणा जावन सपोज आमी ते एप्लाय केले जाल्यार कोण शेणचो ना पण तो विक्टोरियस मनीस आसतलो रायट सो चड गरजेचें कितें आसा सिस्टम जाणा जावन घेवपाचें सिस्टम आमकां शिकपाचें सो मॅथ्यू 4:13 सॉरी मार्क 4:13 सॉरी सो मार्क 4:13 एक सिस्टमूच दाखयता पळय आं मार्क 4:13 आमी एक वाचया सिस्टर तूं मातशें कोंकणीन वाच मागीर ताणें तांकां म्हणलें ही वोपार तुमी नकळोत तर हेर सगल्यो वोपारी कश्यो जाणो जातल्यात हे ओपार तुमी नको जाल्यार सगळे ओपारे कशें जाणा जातले हे ओपार म्हणजे कितें दाखयता तो सिस्टम एक फार्मराचें तेणें एग्जाम्पल दिला पॅराबल दिला न्हू सॉरी मॅथ्यू चॅप्टरान एक फार्मराचें तेणें एक ओपी बियो हय ताजें तेणें एक एग्जाम्पल दिला सो तो एग्जाम्पल जावन आसा एक सिस्टम जाणा आमच्या जिवितान आमी कितें सिस्टम एप्लाय करतले आमी कशें सिस्टम ते एप्लाय करपा जाय तो सिस्टम तेणेन दिलेले आसा पळया द जीजस सेड टू देम इफ यू कांट अंडरस्टँड द मिनींग ऑफ दीस पॅराबल हाव यू वील अंडरस्टँड ऑल द अदर पॅराबल्स सो आमचें जिवीत कितलें व्हडलें आहा
आमकां स्ट्रोम येता, ट्रायल्स येता, जायते आमकां ट्रेबुलेशन्स येता, रायट? येता वो येना? सपोज हे आमकां सपोज हे पॅरेबल आमकां खबरूच ना, सिस्टम खबर ना, गॉडली सिस्टम खबर ना, आनी आमी देवा कडेन एक्सपेक्ट करता कितें? प्रॉस्परस, विक्टोरी, जाल्यार ते आमचे विक्टोरी आनी प्रॉस्परस येतले आमकां मेळटले? मेळचे ना, रायट? समजता तुमकां हांव सांगता तें? हांव सिस्टमाचें, देवाचें सिस्टम, कित्याक पळय हांवूच एक टायमाचेर हांव रॉंग करतालो. कितें रॉंग करतालो म्हणल्यार हांव जेन्ना प्रे करतालो, बट देवाचें सिस्टम, देवाचें उतर, बी कशें ओंपतालो, ओपूंक जाय तें खबर नासलेलें न्हू. बी रॉंग हांव सीड घालतालो, रॉंग चिंतना घालतालो आनी प्रे करतालो, जाल्यार तें घडोवन येतलें? येवचें ना न्हू. ऑपोजिशन जाता न्हू, जायना. सो तेका लागून सपोज सिस्टमूच कळ्ळें जायत जाल्यार खंयचे सैतानाक तेका आमचेर हें करपाक मेळचें ना, तितलें हें मेळचें ना. कित्याक आमकां सिस्टम खबर आसता न्हू, आमकां उतर खबर आसता, सिस्टम खबर आसता आनी ते एप्लाय करपाक खबर आसता, जाल्यार विक्टरी आमचेच आसतले, सैतानाची विक्टरी जावची ना. तेका लागून सिस्टम जाणून घेवपाचें चड गरजेचें आसा. तेका लागून स्क्रिप्चरान पासून हे कोण उलयता? जेजू उलयता. सो जेजू कितले बरें आमकां सांगता पळय, इफ यू कांट अंडरस्टँड द मिनींग ऑफ दीस पॅरेबल, हाव यू वील अंडरस्टँड ऑल दीस पॅरेबल. हे पॅरेबल समजूंक ना तुमकां, हे सिस्टम समजूंक ना जाल्यार दुसरें कांयच समजचें ना तुमकां. मागीर एंटायर आमी बायबल स्टडी केलें, डे एंड नायट आमी फास्टींग केलें, डे आनी नायट आमी प्रे केले जायत, आनी सपोज सिस्टम आमचें रॉंग आसा, एप्लिकेशन्स रॉंग एप्लाय आमी कितें करता आमच्या जिवितान, लायक एग्जाम्पल फॉगिनेस खबर ना, मोग करपाचें खबर ना, कोणाचें पास हाटींग घेवन बसता, हें सिस्टम आमकां खबर ना जाल्यार कितें जातलें? प्रे करता डे आनी नायट, कांय जावचें ना न्हू. ऑलरेडी देवान कितें केलां? सिस्टम आदी फुडेंच करून दवरलेलें आसा. करूंक ना? केलां न्हू. इतलें सजमलें तुमकां सजमता. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, रायट सिस्टमान आमी एप्लाय करया, रायट सिस्टम आमी सजमून घेया, रायट सिस्टम आमी शिकया. जेन्ना रायट सिस्टम शिकले जाल्यार आमकां भिरांत केन्ना उरची ना आनी आमी केन्ना शेणचीय ना. शेणटले जेन्ना आमकां खबर आसा जाल्यार देवाचें उतर स्ट्रॉंगली सिस्टम आमकां कळ्ळें, स्ट्रॉंगली सिस्टम देवाचें आमकां उतर कळ्ळें जाल्यार देर इज नो चान्सीस, आमी शेणपाचे चान्सीस आसपाना. थँक यू जीजस, हालेलुया, हालेलुया, थँक यू जीजस. कितलें बरें दिसता न्हू हें देवान दिलेलें एग्जाम्पल. हालेलुया, थँक यू जीजस, हालेलुया. सिस्टर मॅथ्यू 13:4. हालेलुया, थँक यू जीजस, हालेलुया. आज जायते जाण शेणलेले आसा, जायते जाण बिलिवर भाव. एग्जाम्पल हांव म्हाजेच तुमकां सांगता, जायते वर्सां हांव आसलेलो प्रेयराक आसलेलो, पण रायट सिस्टम, रायट शिकवण नासलेलें म्हाका, तेका लागून हांव खंय खंय शेणलेलो. पण जेन्ना म्हाका रायट सिस्टम समजून येयलें जाल्यार हांव रायट सिस्टम ऑपरेट करपाक लागलो, रायट सिस्टम हांव एप्लाय करपाक लागलो. सो रायट सिस्टम जेन्ना हांवें एप्लाय केलें, जितलें हांवें प्रे केलेलें तितलें म्हाका रिजल्ट पळोवंक ना. जेन्ना हांवें रायट सिस्टम जेन्ना हांवें एप्लाय केलें म्हाज्या लायफान, तितलें हांवें म्हाज्या लायफान रिजल्ट बरें पयलें. सो रायट सिस्टम एप्लाय करीत जाल्यार आमकां रायट ट्रॅकाचेर आमकां चलपाक आमकां आदार मेळटलो. आनी रायट ट्रॅकाचेर जेन्ना आमी चलतले जाल्यार आमचें डॅस्टिनेशन पयस ना, आमी आमच्या रायट डॅस्टिनेशनाचेर पावतलेच. पावचे ना? थँक यू. उलयात न्हू. हालेलुया, थँक यू जीजस. मॅथ्यू 13:4. सिस्टर मातशें वाचता. वोंपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी सुकणीं आयलीं आनी तांणी तें खेलें. प्रेज जीजस. पोपतना थोडे बी वाटेर पडले आनी सुकणीं आयलीं आनी तांणी तें खालें. ओके. आतां हेजे पयलीं कितें उलयलें? सिस्टमाचें उलयलें. जेन्ना आमकां सिस्टम खबर ना, सुकणीं येतले, कितें कितें येतलें, सगळें येतलें आनी आमी ते ओपलेले बी आहा ते घेवन वयतले, रायट? जेन्ना आमकां सिस्टम कळोंक ना जाल्यार येतलेच न्हू सुकणीं. आतां कितें वाचलें आमी? As he scattered them across his field, some seeds fell on footpath and birds came and ate them.
बट जावन आसा कोण जाणा बर्ड्स जावन आसा इवल स्पिरीट येस बर्ड्स जावन आसा इवल स्पिरीट जेन्ना आमी बी घालता ओके जेन्ना ती आमी बी घालता आनी ती बी आमी जर काळजान घेयना ती बी आमी जेन्ना आमी ताका एक्सेप्ट करिना ते बियाचेर आमी नियाळ करिना जाल्यार ती घातलेली बी वेस्ट जाता आनी तो बर्ड येवन इमिडिएटली बिफोर स्प्राउट तो बर्ड तो इवल स्पिरीट तो घेवन वयता पूण तो घेवन वयता न्हू हांगा बरयलेलें आसा घेवन वयता बट हेतून हिडन मिस्ट्री कितें खबर आसा घेवन वयता म्हणटकूच तो इजिली घेवन वचना ताका कोण रिस्पॉन्सिबल आसा आमीच आसा न्हू ताका आमीच रिस्पॉन्सिबल आसा जेन्ना इवल स्पिरीट पळय देवान आमकां सगळे बसणी दिलेले आसा बरें सीड दिलेले आसा सीड जावन आसा इज इनकरप्टेबल सीड रायट इनकरप्टेबल सीड ते करप्ट ना पोल्युटेड ना प्युअर सीड बट ते आमच्या लायफान रिजल्ट व इम्प्रुवमेंट हाडिना ताका जावन आसा आमीच रिस्पॉन्सिबल कित्याक बी दिलेले आसा बी आमी घेता बट ते बी आमी सारखे घालिना काळजान अर्दे हांगा घालताय खंय घालता वाटेर पडलेले भाशेन हांगा घातले म्हणटकूच हांगा कोण भोंवता शेवणे ते घेवन वयता न्हू हे देवाचें उतर सांगता बी सम फेल ऑन द फुटपाथ एंड बर्ड्स केम एंड एट देम सो आमच्या लायफान हें जावपाचें मेन कारण म्हणल्यार आमी ते बी व्हेरी लायटली घेता कितें घेता लायटली घेता आनी ते बी लायटली घेवप म्हणल्यार आमी आमचे हार्ट जे आसा कितें करता आमी हार्ड करता बी जे आमी हार्ड करता जाल्यार ते घातलेले बी तेजे भितर वचना वयतले जेन्ना बी तेजे भितर वचना जेन्ना बी मातये भितर वचना जाल्यार ते येवचे ना न्हू स्प्राउट जावन येवचे ना किल्लोन येवचे ना येवचे ना ते वयल्या वयर उरतले वयल्या वयर उरले म्हणटकूच कितें जातलें बर्ड्स ते शेवणी येतले आनी शेवणी जावन आसा कोण बर्ड्स जावन आसा कोण इवल स्पिरीट तो घेवन वयतलो मागीर आमी कितें करतले हांवें हे स्क्रिप्चर घेतलेले हे हांवें मेडिटेट केलें हांव हे रेतराक गेल्लो ते प्रेयराक गेल्लो कांयच जावंक ना म्हणटकूच आमी सिस्टमान चुकला रायट आमी सिस्टमान खंय तरी चुकला बी घेतला पूण ते बी आमी कितें केला काळजान घेवंक ना घेतला काळीच जावन आसा कितें आं बरी जमीन पूण हांगासर 4 भाशेची जमीन मेन्शन केलेली आहा बायबलान आनी सगळ्यान पयलीं मेन्शन केलेल्या वाटेर पडलेले पाथवे मागीर रॉकी मागीर टोनी 4th इज अ फ्रूट गुड सॉयल 4थे तेणें दिलेल्या गुड सॉयल पयलें कितें दिलेल्या सगळें सोडून ध्यान पयलें कितें दिलां हो म्हाकाय प्रश्न आसलेलो कित्याक आमकां बॅड कितें आसा न्हू बॅड थिंग्स ते रोखडे किल्लोन येता बॅड थिंग्स बॅड एक्टिविटीज ते रोखडेच आमी एट्रॅक्ट जाता तेजेर रोखडेच आमी ताका एंटरटेन करता बट गूड थिंग्स एग्जाम्पल आमी मेडिटेट करपाक जावं एग्जाम्पल आमी देवा वांगडा टायम स्पेंड करपाक आमी कितें करता टायम पळयत रावता न्हू टायम केन्ना वयतलो केन्ना रिट्रीट काबार जातले केन्ना प्रेयर काबार जातले ताका सगळें आमी कितें करता तेजेर चड फोकस आसता बट व्हडली एंटरटेनमेंट जेन्ना आमी करता तेन्ना आमी टायम पळयना लेट गो करता कितलें वचून 1 वर्सान 2 वर्सान 3 वर्सान कितले पण जेन्ना प्रेयराक जेन्ना आमी बसता तेन्ना
बसता आमी, पण केन्ना टायमूय जाता तोय भितरल्यान आमकां तें फिलींग येता. सो तेका लागून देवान म्हणलेलें आहा गूड सॉयल जावपाचें चड गरजेचें आसा. सो मोस्टली आमी रॉंग एक्टिविटीचेर चड फोकस करता, रॉंग एक्टिविटीक आमी एंटरटेन करता. तेका लागून देवान म्हणलेलें आहा वाटेर पडलेले बी. वाटेर पडलेले बी म्हणल्यार आमी तेका एंटरटेन करता. एंटरटेन करप म्हणल्यार आमचें हार्ट आहा तें हार्ड करता. आमी हार्ट जेन्ना हार्ड करता जाल्यार ते बी हार्टान वचपाक डिफिकल्ट जाता. जेन्ना बी हार्टान वचना जाल्यार आमी आमच्या लायफान प्रॉस्परस विक्टरी पळोवपाक मेळचें ना. मेळटलें? ओके. जाल्यार आमच्या हार्टाचेर आमकां वर्कआवट करपाचें चड गरजेचें आसा न्हू. एकूच एग्जाम्पल सांगता. आमी देवा कडल्यान जायते एक्सपेक्ट करता, पण हांवें खूब जाणांक अशें पळयलेलें आसा, इवन इन्क्लुडींग मी, जेन्ना हांव मोबायल घेवन बसता, जेन्ना मोबायलाचेर हांव कितें पळोवपाक बसता, टायम कसो वयता कांयच कळना आनी तें पळोवपाकूय बेजार येना. ओके. बट आमचो मायंड अर्दे व्हडलीचेरूय आसा, मागीर अर्दे हेजेरूय आहा, स्क्रिप्चराचेर आसा. तो गॉडली सिस्टमान बसता? बसना न्हू. आमी कोणाक प्रायोरिटी चड दिवपाक लागला? संवसाराक आमी चड प्रायोरिटी दिवपाक लागला. फर्स्ट प्रायोरिटी तेका दिवपाक लागला, चड टायम तेका दिवपाक लागला. आमी आमचे काळजांतल्यान आमी तेका एंटरटेन करपाक लागला. सो खंय ना खंय गॉडली वर्ड ऑर गॉडली सिस्टम आमी तेका प्रायोरिटी कितें दिता? सेकेंड वा थर्ड अशें उरता. बाय नोविंगली अननोविंगली, बाय चडशे अननोविंगली बी आमी कितें करता? गॉडली सिस्टमाक सेकेंड प्रायोरिटी दिता. मागीर ते सगळे खंयचे कॅटेगरीन वयता? चडशे डार्कनेसाच्या किंगडमान गेले न्हू, हार्ड एंड हार्टाच्या किंगडमान गेले न्हू. आमचे हार्ड जाले म्हणटकूच हार्ड हेजो मिनींग कितें? आमी व्हडल्याक एंटरटेनमेंट करता खंय तरी. आमी हार्ट मिन्स आमी वर्ड आहा न्हू, वर्ड बी, तेका रिजेक्ट करता. डायरेक्टली वी आर रिजेक्टिंग टू दॅट. दॅट इज कॉल्ड अ हार्ड हार्ट. बट एक्सपेक्ट करता रिजल्ट. बट बी आमी कितें करता? रिजेक्ट करता. बी आमी कितें करता? हार्ड हार्ट करता म्हणटकूच बी आमी रिजेक्ट करता. देवाचें उतर आमी रिजेक्ट करता. समजलें? हालेलुया, थँक यू जीजस. सो बी जावन आसा प्युअर, बट रिजल्ट येना. कित्याक आमचे हार्ट हार्ड जालेले आसा. आमचे हार्ट आमी कितें केलेले आसा? मेंटेन. आमी सॉफ्ट आमी करपाक सोदिना. जेन्ना जमीन सॉफ्ट आसा जाल्यार ती बी कितें करता? भितर वयता न्हू. जमनी भितर भितर घेवपाक ताका इजी जाता. जेन्ना हार्ड आसा तेन्ना बी आहा ती भितर वचना. सेम आमचेय लायफान तशेंच. आमचें हार्ट सपोज हार्ड आसा जाल्यार देवाचे भितर वचना. जेन्ना भितर वचना जाल्यार तें काम किल्लोन येवचें ना. हें जावन आसा सिस्टम. थँक यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. तेच प्रमाणे देवान भासयलेलें आसा कितें? बर्ड्स क्विकली बर्ड्स येवन कितें करता? ते बी घेवन वयता. जेन्ना ते बी घेवन गेले म्हणटकूच आमच्या लायफान जिवितान कांयच बरेंपण पळोवपाक मेळचें ना. बट आमी एकूच कावंट करीत बसतले, हांवें इतलो टायम स्पेंड केलो, हांवें इतल्या वरां टिचींग आयकलें, हांव इतलो स्पेंड करतालो टायम, बट एवरीथींग वील बी वेस्ट. सगळेंच वेस्ट जाता. उतर येयलेलें आसता आमचें जिवीत बदलपाक. उतर जेन्ना घेता त्या मनशाचें जिवीत बदलताच. बट जेन्ना आमी उतर घेवन आमचें जिवीत बदलना, दॅट मिन्स ते बी आमी त्या बियेचेर, ते उतराचेर, वर्डाचेर आमी मेडिटेट करूंक ना, ते वर्ड आमच्या काळजान वचूंक ना. सो दॅट मिन्स आमकां तेजेर फोकस करून तेजेर आमकां वर्कआवट करपाचें चड गरजेचें आसा. एग्जाम्पल फॉरगिवनेस. पास्ट कोणाक आमी हर्ट केल्यार तेजें कितें घेवन बसलां आमी हर्टींग, तें सोडून दिवपाचें. हें सगळें चड गरजेचें आसा. कित्याक हार्ड एंड हार्ट हें हांवें तुमकां सांगलें, एक जमनीचें एक हार्ड माती सपोज घट आहा, हार्ड आहा जाल्यार तें हें वयचें ना.
सो आमचे ते एग्जाम्पल आमच्या हार्टाचेर दिलेले. आमचे हार्ट जावन आसा एक जमीन. ते आमचे हार्ट कित्याक जाता, कित्याक आमकां खंय ना खंय इगोय आसता. खंय ना खंय आमी इगोक आमी कितें लेट गो करूंकूय नासता. इगो प्रायड जो आसा अननोविंगली आमी खंय तरी तेका आमच्या काळजान दवरलेले आसता. जेन्ना प्रायड आमी अननोविंगली खंय तरी काळजान दवरलेले आसा जाल्यार तेका कितें जाता, हार्ट जे आसा ते घट जाता, हार्ड जाता. आनी जेन्ना हार्डन जालें म्हणटकूच ते सीड आसा ते भितर एंटर जायना. जायना. सो आमकां आमचे हार्ट सॉफ्ट करपाचे कारण ऑप्शन म्हणटा ते आमी प्रायड विथ द हेल्प ऑफ होली स्पिरीट मागणेचे उद्देशी आमी प्रायड जो आसा तो काडून उडोवपा जाय. बिकॉज प्रायड जावन आसा तो व्हडलो प्रॉब्लेम, व्हडलो आडखळ आमचे हार्ट पोल्यूट करपाक, करप्ट करपाक. जे कोण प्रायडा भितरूच आसा तेंचे डिस्ट्रक्शन व्हेरी इजी आनी शुअर आसता. तेका लागून देवान आमकां डायरेक्ट सांगलेलें प्रायडान जो कोण चलता तो देवाच्या राज्यान पावचो ना. सो तेका लागून देवान इतले बरें आमकां एग्जाम्पल पॅरेबलान आमकां उलयलेलें आसा. तुमकां हें सजमलें जाल्यार तुमकां सगळेंच सजमलें. हें सजमोंक ना जाल्यार तुमकां कांयच सजमोंक ना. हें जेन्ना सजमतलें तेन्ना आमकां कितें जातलें, अनवॉन्टेड थिंग्स लायक प्रायड, रिवेंज, अनफॉर्गिवनेस हें कितें करतले आमी अप्रूव्ड करून उडयतले न्हू. आमी दवरचे ना ते काडून उडयतले. जेन्ना आमकां रायट सिस्टम सजमतले तेन्ना. रायट सिस्टम सजमोंक ना जाल्यार आमी कितें करतले, ते प्रायड, रिजेक्शन, हर्टिंग्स, पास्ट हर्टिंग्स जे कितें आसा हे बॅड सीड आमी आमच्या काळजानूच दवरतले. आनी जे काळजान ते आमी कितें दवरता तेंच केल्लो येतले. आनी एक्सपेक्ट आमी कितें करता, देवान आमचें हें करूंक ना तें करून आमकां देवान आमचें बरें करपा जाय आमी एक्सपेक्ट करता. पूण तें घडोवन येयना. कित्याक आमी हें सो केलेलें आसता, प्रायड, पास्ट हर्टिंग, अनफॉर्गिवनेस or unbelief. सेकंड आनी एक पॉयंट आसा. जायते जाणांक पयर एकलो म्हाका कोणें लिफ्ट मागलें आनी ताका लिफ्ट दिलें. ताका लिफ्ट दिल्या उपरांत तो देवाचे दोन उतर उलोवपाक लागलो आपणाचे. हांवें तेजें आयकून घेतलें. हांवें म्हणलें तेजी प्रॉब्लम सांगपाक लागलो, आयकून घेतलें आनी ताका सांगलें तें सगळें सोड, जालें मरे इतले प्रॉब्लम तुज्या. ओके. पूण जे हांव देवाचें सिस्टम शिकलां तें हांवें ताका सांगलें. ताका जेन्ना हांवें सांगलें, आयकत रावलो एटलिस्ट 1 hour ताका हांवें स्पेंड केलें देवाचें उतर सांगपाक. सो तो नीव आसा म्हणून हांवें ताका कितें केलें, रावलो आनी हांव ताका सांगीत रावलो. तो इजिली एक्सपेक्ट करपाक रेडी नासलो. हांव ताका म्हाजें गॉडली सिस्टम ताका हांव सांगता, तो आपणाचेंच सांगपाक लागलो. हांव ताका गॉडली सिस्टम सांगता, तो आपण अरे अशें जालें तशें जालें, अरे हांवें तें अशें केलें तशें केलें, तेच सांग. एक टायमार हांवेंय तेंच केलेलें. बट जें हांवें उतर शिकलो म्हाका सिस्टम खबर आहा म्हणून हांवें ताका सांगलें म्हणटकूच ताणें कितें केलें, तो घेवपाक रेडी, उलोवपाक रेडी आसा म्हजे कडेन. आनी 1 वर आनी 2 वर तो टायम स्पेंड करपाक रेडी आसा. कितें जालेलें आहा पळय तेजेर तो रिपीट करीत रावलो म्हजे कडेन. तेंच रिपीट करपाक तो इतलो इंट्रस्टेड जालोलो आसा. बट हांव देवाचें सिस्टम ताका, देवाचें उतर ताका सांगता, तो घेवपाक रेडी ना. तो आयकप हांव ताका नोट करता. पळय तो सैतान ताका कितलो तेजे हार्ट ताणें इतलो हार्ड करून दवरला. देवाचें एक उतर हांव जें ताका सांगता तें एक उतर तो घेवपाक रेडी ना. बट तेज्या लायफान कितें आज पासून ताका तें मॅस जालेलें आसलें तेंच तो रिपीट करपाक लागला आनी तेंच उलोवपाक लागला. सोल्युशन विचारता तो म्हाका कितें करपाक जाय, तरी हांव ताका सांगता पूण तो आयकपाक रेडी ना. हें जावन आसा हार्डन. हें ताका एक पयर घडलेली खरी खबर. बट हे भाशेन लोकांचे हार्ट आसा पळय ते हार्ड जालेले आसा. वर्ड आसा ते रिसीव करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जालेले आहा. वर्ड आसा ते डायरेक्टली ते कितें करता, रिजेक्ट करता. वर्ड आसा ते डायरेक्टली कितें करता, रिजेक्ट करता. हांवें ताका कितले बरे वर्ड दिले बट ताका ते घेवपाक जावना. कित्याक तेजे हार्ट आसले ते सॉफ्ट नासलेले, तेजे हार्ट जावन आसलेले ते हार्ड.
तेणें कितें केलेलें सगळे नाका आसलेले ते ओपून दवरलेले आसा ते सारके स्ट्रॉंग होल्ड जालेले आसा तेका लागून फ्री चॉयस आमकां दिलेले आसा आमकां कितें जाय देवान आमकां खंयच हें करूंक ना पण फ्री चॉयस सगल्यांक दिलेले आसा जेन्ना आमी चॉयस करता लॉर्ड म्हाका तूं जाय जाल्यार तुजें हार्ट इट स्टार्ट मेल्ट म्हणटा पळय मेल्ट सॉफ्ट जावपाक स्टार्ट जाता जेन्ना सॉफ्ट जावपाक स्टार्ट जाता देवाचें जेन्ना उतर घेता जाल्यार तें चड इजी जाता तें उतर भितर वचून तें किल्लोन येवपाक आनी आमच्या लायफान जायते प्रॉस्परस पळोवपाक जावपाक खूब इजी जाता पूण जेन्ना आमी हार्ट सॉफ्ट करपाक चिंतना सॉफ्ट करपाक आमी सोदिना सॉफ्ट केलेलें आमकां नाका जाल्यार तें हार्ट आमकां हार्डूच उरतलें आनी बरेंपण आमकां येवचें ना आमच्या लायफान तें जावन आसा प्रायड अनबिलीफ अनफॉरगिवनेस हें सगळें जावन आसा हार्डन हार्ट सजमलें तुमकां हार्डन हार्ट म्हाका अशें दिसता सजमोंक ना तुमकां सगळें कबूल बर जाणा आसलें तुमी ना खबर ना आं ओके ना म्हाकाय खूब लेट सजमलो हांव तेजे उतरान येयल्या उपरांत हांव सजमलो तेजे पयलीं म्हाकाय खबर नासलें हार्डन हार्ट म्हणजे कितें बी म्हणल्यार कितें संवसारी बी घेवन घेवन घालतालो जमनीचेर जमिनी कोलेप लायफूय कोलेप सगळें कोलेप पूण जेन्ना देवाचें उतर मेळ्ळें जमिनी सारकें लायफूय सारकें लायफ सारकें रॉकेट थँक्यू जिजस हालेलुया थँक्यू जिजस हालेलुया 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 थँक्यू जिजस हालेलुया सपोज हार्ट आसा न्हू आमची कॅपेबिलिटीचेर आमची एबिलिटीचेर ते आमी सॉफ्ट करपाक शकता जायना न्हू आनी एक पाटी सॉफ्ट जाले जाल्यार आमी जे कितें बी घालता ते बी किल्लोन येता पण ते सॉफ्ट करपाचें चड इम्पॉर्टंट आसा न्हू सॉफ्ट हार्ड आमचें सॉफ्ट जावपाचें इम्पॉर्टंट आसा पण हार्ट आमचें सॉफ्ट जावपाक आमकां देवाचें राज्यय सोदचें पडटलें सोदपाक जाय न्हू मॅथ्यू 6:33 थँक्यू जिजस हालेलुया हालेलुया थँक्यू हालेलुया थँक्यू जिजस सिस्टर देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं दी तुमचो व्हडांतलो व्हड हुस्को थँक्यू जी आनी ह्यो सगल्यो वस्तू तो तुमकां दितलो जेन्ना हार्ट आमचें हार्ड आसा जाल्यार आमी देवाचें किंगडम सोदपाक वयतले पावतले हें जावन आसा सिस्टम हे सिस्टम सोडून दुसरें आनी कॉम्प्रोमायज आमकां कांयच ना आसा सीक द किंगडम ऑफ गॉड अबाव ऑल एल्सीस अँड लिव रायचियसली अँड ही वील गिव यू एवरीथींग यू नीड तेका आमी सोदूकूच ना आमी देवाचें किंगडम सोदूंक ना पूण संवसाराचें किंगडम सोदता आनी देवाचें किंगडम एक्सपेक्ट करता मेळटलें आमकां आमचें लायफ प्रॉस्परस जातलें आमच्या लायफान आमी कितें सगळे कंप्लेंटूच पळयत आसतले आमचें लायफ आमचें कंप्लेंटूच बरोवन गेलेलें आसतलें कित्याक सिस्टम रॉंग एप्लाय केला सिस्टम जावन आसा कितें सीक द किंगडम ऑफ गॉड एंड अबाव ऑल एल्स रायट बट आमचें हार्ट आसल्या कारणाक आमी ते सिस्टमाचेर नियाळ करपाक पावना ते सिस्टमाचेर आमी कितें करता वर्कआवट करपाक पावना ते सिस्टमाचेर आमी मेडिटेट करपाक पावना ते सिस्टम आमी शिकूंक पावना ते सिस्टम तो देवाचो स्क्रिप्चर आसा तो आमी कितें करता अननोविंगली डिनाय करता जेन्ना आमी वर्ड रिजेक्ट करता म्हणटकूच रिजेक्ट करप म्हणटकूच वर्ड डिनाय करप जेन्ना वर्ड डिनाय केलो म्हणटकूच उरलें कितें एम्प्टी हावस थिंगा कोण येतलो सैतान
सैतान येवन कितें करतलो? बर्थडे हॅपी बर्थडे करून उडयतलो. तशें सो सिस्टम आमी जेन्ना एप्लाय करतले, सिस्टम जेन्ना आमी शिकून घेतले आनी ते एप्लाय करतले, खंयचेच दुस्मानाक आमचेर कंट्रोल घेवपाक जावचें ना. तेका लागून आमी हार्ट आसा ते हार्ट आमी जाता तितलो सॉफ्ट करपाक जाय. तो आमी आशेवपाक जाय देवाचें उतर घेवपाक, उतर शिकपाक, उतर जेवपाक, उतर खावपाक. हे आमी जेन्ना आशेताले तेन्ना ते बी ऑटोमॅटीक ते हार्टान वचोन काम करपाक स्टार्ट करता. पूण जेन्ना आमी ते हार्टूच दवरपाक सोदता, आयदर आमी ते इजिली मिन्स आमी हार्ट दवरून एक्सपेक्ट कितें करता, विक्टरी एक्सपेक्ट करता, जावं आमचें कितें हिलींग आसा किंवा डिलिव्हरन्स आसा आमकां जाय जाल्यार ते आमी एक्सपेक्ट करता. ते घडोवन येवचें ना. येतले? येवचेच ना. एग्जाम्पल, जेन्ना पावस येता न्हू, पावस येता, माती सपोज सॉफ्ट आसा जाल्यार पावस उदीक रोखडें सोक करून घेता न्हू. तशें आमची हे माती, हे जमीन सपोज ते सॉफ्ट आसा जाल्यार उतर इट सोक्स. सो आमचें लायफ आहा पळय कितलें इम्पॉर्टंट आसा. आमकां कितले हेजेर आमकां बायबल स्टडी, उतराचेर स्टडी करून उतर आमकां घेवन चलपाचें गरजेचें आसा. नाजाल्यार आमचें लायफ कितलें मेस आसा विदावट वर्ड. आनी वर्ड घेतलो जाल्यार आमकां आमचे माती, आमची काळीज तें आमकां सारकें करचें पडटलें. तें सारकें ना जाल्यार गाडी गेली आनी खंय. समजलें? आय होप तुमकां अंडरस्टँड जाता. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू. कित्याक वर्ड आयकपी जायते जाण आसा, वर्ड आयकता जायते जाण. कित्याक हांवूय कोणाक वर्ड दिता ते इतले एटेंटिवली आयकता. म्हाका दिसता हांवूय तांकां कितलें समजलें, कितलें एटेंटीव. बट ते आयकता बट ते घेवपाक सोदना. आयकप सेपरेट आनी रिसीव करून ओबे करप सेपरेट. सो तांकां ओबे नाका, रिसीव करपा नाका. आयकपाक ओके, आयकपाक ते आयकून बसून आयकतले, बट ते घेवन ओबे करपाक तांकां नाका. ते उतरा प्रमाणे तांकां चलपाक ते प्रॅक्टीस करपाक नाका. दे आर ऑल्सो बिलोंग्स टू हार्ड एंड हार्ट. ते सुद्दां तेंचे काळीज कितें आसा घट करून दवरलेले आहा. आयकपाक सगळ्यांक इजी आसा न्हू, आयकून चलोवंक कित्याक घालूंक सोदना. तें उतर घेतल्या उपरांत तेणें आपल्याच्या लायफान तो प्रॅक्टिकली कित्याक घालूंक सोदना, तो ते एप्लाय कित्याक करपाक सोदना. कित्याक तेजे हार्ड आसा. तेका घालपा नाका. तेका घालपा नाका म्हणून तो आपल्याच्या लायफान फेलियर जाता न्हू. जेन्ना तो रायट एप्लाय करतलो, रायट घालतलो जाल्यार तो लायफान फेल जावचोच ना. टेस्टींग येतलेच, टेस्टींग हे येतलेच. टेस्टींग आमकां आमचो लेवल वाडोवपा लागून आसता. आमचो लेवल आमकां टेस्टींग येयना जाल्यार आमचें लेवल वाडचें ना, नेक्स्ट लेवलाक आमी पावचे ना. आमी आसात त्याच जाग्यार आनी मेस जाताले. बट टेस्टिंगान तूं रावता, आपणाचें हार्ट सॉफ्ट करून रावता, देवाचें उतर तूं घेवन रावता, देवाचें उतर घेवन तूं चलता, देवाचें उतर घेवन तूं तुज्या लायफान फायट करता तुजे बॅटल्स, जाल्यार विक्टरी 100% कोणाच्यानूच आडोवपाक जायना. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू अबा फादर. थँक्यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. थँक्यू जीजस. मॅथ्यू 12:22. मॅथ्यू 12:22. पळय ते रिलिजियस लोकूय कितें करताले, उतर डिनाय करताले न्हू. रिलिजियस पळय राव. हय
Son of Man and forgiven, but anyone who speaks against the Holy Spirit. 22. 22. हेतून पासून ह्या स्क्रिप्चर पासून कितें रिलिजियस जेन्ना सायन आनी वंडर जिजसाचे तेंच्यांनी पळयले त्या पयल्या उपरांत पासून तेंच्यांनी कितें केलो मनान दुबाव डावट हाडलो तेंच्यांनी हो कोणाचे कुस्ताचेर हे सगळें करता डिमॉनाचे कुस्ताचेर करता आसतलो हे पासून तेंच्यांनी उलयले तेन्ना हे पासून तेंच्यांनी कित्याक तेंचे हार्ट आसलेले ते सारके हार्ड आसलेले ओके ते हार्ट सिस्टर थोड़ा ऊपर निकालो नो ये नो और थोड़ा आउट when the Pharisee heard about the miracle they said up 12:24 वाच पूण फारिसेवांनी हे आयकून म्हणलें हो मनीस देंवचार काडटा तर फकत देंवचाराच्या पोर्दाना बेल्जेबुलाच्या अधिकारान प्रेज जीसस परतून वाचता वाच. पूण फारिसेवांनी हे आयकून म्हणलें हो मनीस देंवचार काडटा तर फकत देंवचाराच्या पोर्दाना बेल्जेबुलाच्या अधिकारान फारिसियान कितें केलें ताजेर ब्लेम लायलो न्हू डावट घेतलो तेजेर बट हांगा कितें म्हणटा ही कास्ट आउट द डिमन ही गेट्स हीज पावर फ्रॉम सैतान द प्रिन्स ऑफ डिमन्स तेंच्यांनी इतले मिराकल पळयले आनी ते मिराकल आसले देवा कडल्यान ते मिराकल फकत देवूच करूंक शकतालो जेन्ना तेंचे दोळ्या फुडल्यान इतले मिराकल जाताले तेंचे दोळ्या फुडल्यान इतले सायन्स एंड वंडर्स जाताले बट तेंच्यांनी कितें केलें ट्रूथ डिनाय करून उडयलें फारिसियांनी कितें केलें ट्रूथ डिनाय केलें ट्रूथ तेंच्यांनी घेवकूच ना ट्रुथाचेर तेंच्यांनी फेथ बिलीव करूंकूच ना सो तेंच्यांनी कितें केलें रिजेक्ट केलें ते ट्रूथ रिजेक्ट केलें ट्रूथ रिजेक्ट केलें म्हणटकूच तेंच्या कित्याक लागून केलें तेंचे हार्ट आसलेले ते हार्ड आसलेले सो तेंचे हार्ट तेंच्यांनी हार्ड करून दवरलेले कित्याक तांकां ट्रूथ नाकाच आसलेले सो तशेंच आमच्या जिवितान आमी रिस्पॉन्सिबल आसा आमचे हार्ट हार्ड करपाक उतर रिजेक्ट करपाक हे आमी जावन आसा रिस्पॉन्सिबल ज्या प्रमाणे फारिसियांनी पासून जेंचे फुडल्यान ते लायफ सगळे घडटाले मिराकल्स पण तेंच्यांनी कितें केलें दुबावले तेंचेर न्हू तेंचेर कितें केलें तेणें जेजसाचेर डावट केलो हो सगळे सैतानाचे हेतून पावरान हे सगळे सैतान हें करता म्हणून कास्ट आउट द डिमन्स सो आमकां उतर बरयल्लें उतर पवित्र शास्त्रान बरयलेलें उतर तेजेर चड बिलीफ आनी फेथ करपाचें चड गरजेचें आसा होली स्पिरिटाचे हेल्पान आमकां आमचे हार्ट सॉफ्ट करून घेवपाचें चड गरजेचें आसा कित्याक आमच्या एबिलिटीचेर आमकां बरें करपाक जायना तेका लागून आमकां होली स्पिरीट दिलेलें आसा जेन्ना आमी होली स्पिरिटा वांगडा टायम काडटा आनी आमी होली स्पिरिटाचेर सबमीट करता आमचे कितें प्रॉब्लम आयदर इवन द प्रे पासून जाल्यार होली स्पिरीट कितें करता आमकां इंटरसीड करता आमकां हेल्प करता सो विथ द हेल्प ऑफ होली स्पिरीट इट इज व्हेरी इजी टू गेट अ वर्ड आनी ते प्रेयर पासून करपाक आमकां इजी जाता सो देवाचें उतारूय सांगता तो तुजे वस्तूक कांयच करपाक शकना म्हणून समजलें हालेलुया थँक्यू जीजस हें जावन आसा रूट कॉसीस कितें प्रायड अनबिलीफ अनफॉरगिवनेस आमचे हार्ट हार्ड जावपा लागून हें सगळें सो आमी हें कितें करपा जाय होली स्पिरिटाच्या हेल्पान आमी हें सगळें आमी काडून उडोवपाचें ट्राय करपा जाय आनी काडून उडोवपाकूच जाय आनी देवाचें उतर आमी मॅडिटेट करपा जाय आनी देवाचें उतर जेन्ना आमी मॅडिटेट करीत रावले जाय आमचें हार्ट क्लीन सॉफ्ट जाता आनी जेन्ना क्लीन आनी सॉफ्ट जाता तेन्ना आमी जेन्ना कितें मॅडिटेट करता आमच्या लायफान रिजल्ट व्हेरी फास्ट येवपाक स्टार्ट जाता थँक्यू जीजस हालेलुया
थँक्यू जिजस. हे जावन असलेले कितें पाथ वे वाटेर पडलेले बी. सो मनीस कसो आसता हार्डन हार्ट समजलें. बट हांवें स्टार्टिंगूच कितें सांगलेलें हें जावन आसा सिस्टम. हे सिस्टम तुमी सजमोवन घेतले, हे सिस्टम तुमी शिकले आनी हे सिस्टम तुमी एप्लाय केले जाल्यार तुमकां कोण विक्टोरींतल्यान तुमकां कोण ब्लॉक करपाक शकना, कोण आडोवपाक शकना. शकता सिस्टम सजमल्या उपरांत. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जिजस. हालेलुया. सिस्टर मॅथ्यू 13:5. Any doubt about a hardened heart? Hardened heart? Thank you, Jesus. Hardened heart, कोणाक डाऊट? कितें विचारपा जाय हार्डन हार्टाचेर? वाटेर पडलेले बी. हालेलुया. थँक यू जीजस. ओके, आतां नेक्स्ट जावन आसा रॉकी ग्राउंड. मॅथ्यू 13:5. सिस्टर वाचता. आनी दुसरें खोडपी जमनीर पडले. थंय चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून जीजस. तें रोखडेंच किल्लोलें खरें, पूण वत येतोच करपलें आनी पाळां ना जावन सुकलें. Praise Jesus. Hallelujah. हालेलुया. Matthew 13:5. Other seed fell on the shallow soil with underlying rock. The seed sprouted quickly because the soil was shallow. Hallelujah. समजले सिस्टर. आनी एक पाटी वाच. आनी दुसरें खोडपी जमनीर पडलें. थंय चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून तें रोखडेंच किल्लोलें खरें, पूण वत येतोच करपलें आनी पाळां ना जावन सुकलें. प्रेज जीजस. हालेलुया हालेलुया. हांगा इंग्लिशीन कितें म्हटल्यार अदर सीड फेल ऑन द शॅलो सॉयल. स्टार्टींग जेन्ना हांगा येवचे पयलीं स्टार्टींग म्हणजे चड पयले टायमाचेर हांव न्यूली देवाक सोदतालो, म्हणजे जिजस म्हणटालो. म्हाका वर्डाचें कांय खबर नासलेलें, पण हांव केन्ना केन्ना कोणाचे रितीर आयकतालो युट्यूबाचेर, आनी म्हाका जे कितें प्रॉब्लम आसले ते तेंचे प्रिचिंगांतल्यान म्हाका एक उतर मेळटालें. पण तें उतर जेन्ना म्हाका मेळटालें म्हाका अशें दिसतालें वाव म्हाजे प्रॉब्लम सॉल्व. म्हाका उतर मेळ्ळें, ते उतराचें सोल्युशन म्हणजे म्हाजे जे प्रॉब्लम आसले ते रिलेटेड म्हाका तें उतर मेळ्ळें. सो आतां म्हाका आनी कांय नाका, म्हाका सगळे प्रॉब्लमाचें सोल्युशन मेळ्ळें म्हण हांव उडी मारतालो. कळ्ळें. बट थोडे दिसान आनी हांव खंय ना खंय पडटालो. सो अशें कितले भावाचे आनी भयणीचे जालेले आसा लायफान. दे आर लाईंग अंडरलाईंग रॉक. ते बी जावन आसा एक खडपाचेर पडलेले. ओके. आनी ते थोडेच वेळाक लागून येता किल्लोन, बट मागीर रोखडेच हें जाता. कित्याक तें जाता? कित्याक तेका डेप्थ चड आसना. सो आतां हांवें तुमकां म्हाजें एग्जाम्पल सांगलें. जेन्ना म्हाका म्हाज्या प्रॉब्लमाक एक रिलेटेड एक बरें स्क्रिप्चर मेळ्ळें आनी तो स्क्रिप्चर घेवन हांव इतलो खुशाल जालो, म्हाका दिसलें म्हाजे प्रॉब्लम सॉल्व 100% सॉल्व. पण 8, 10, 15 दिसान म्हाका ते प्रॉब्लम आनी पडलो. कित्याक डेप्थ नासलेले. ओन्ली ते शॉर्ट घेवन हांव तितलेंच घेवन बसलो आनी जालें म्हणून हांवें मागीर कितें केलें, उतर आसा ते देवाचें उतर घेवपाक जाय, वो टायम स्पेंड करपाक जाय, वो प्रेयराक कंटिन्युअसली तें हांवें इग्नोर केलें. आनी तें उतर घेतलें आनी फकत तकलेन मोतेन कितें घातलें, येस हो उतर म्हाका मेळ्ळा म्हणटकूच म्हाजो प्रॉब्लम सॉल्व. आनी नाका. तें जावन आसा खडपार पडलेलें. त्याच भशेन तो एक्सपिरियन्स म्हाका जालोलो म्हाज्या लायफान.
बट सगळ्यान बेस्ट रूट बी रुटेड, रूट धरून रावता तो मनीस केन्ना पडचो ना. बट टेम्पररी कितें वड घेता आनी मागीर सगळे टायम आमी देवाच्या उतराक डिनाय करता, इग्नोर करता, वो व्हडली एक्टिविटीक आमी जेन्ना टायम दिता तेन्ना आमी ते खडपार पडलेल्या बिया भशेन जावन वयता आनी आमचें लायफ मागीर कितें जाता, ड्राय वत येयलें आनी तें करपोन गेलें न्हू, त्या भशेन आमचें लायफ मागीर करपोन वयता. तेका लागून देवान हें सगळें कितें एक पॅराबेलान सगळें एक्सप्लेनेशन दिलेलें आसा. दीस इज नॉट अबाउट ऑफ द फार्मर, बट ते फार्मरा भशेन आमचें कितें आहा, लायफ आहा, जिवीत आसा. ते फार्मरा भशेन आमचें काळीज तो नितळ कर म्हणून आमकां ते उतरांतल्यान तेणें आमकां शिकयलेलें आसा, तो शिकयता. थँक्यू जीजस. हालेलुया. सजमता. हालेलुया. शॅलो सॉयल. शॅलो सॉयल म्हणल्यार आतां हांवें तुमकां म्हाजें एग्जाम्पल सांगलेलें न्हू. सो म्हाजो इंटेंशन कितें आसलेलें खबर आहा, म्हाका जे प्रॉब्लम जाय आसलेले ते प्रॉब्लमाचे रिलेटेड स्क्रिप्चर जाय आसलेलो. ओके. बट रेस्ट ऑल म्हाजे लायफ टायम वो फोकस वर्ल्डाचेर आसलेलो. म्हाजे प्रॉब्लमाक जो कितें म्हाका स्क्रिप्चर जाय आसलेलो, म्हाज्या प्रॉब्लमाक रिलेटेडाचो स्क्रिप्चर तो म्हाका कितें जाय आसलो तो म्हाका मेळ्ळो. बट तितलो घेवन रेस्ट माय टायम आवट ऑफ एक 24 आवर्सान हांव मॅक्झिमम 20 आवर्स संवसारूच घालयतालो. रायट. तेका म्हणटा शॅलो सॉयल. तो जाता शॅलो सॉयल रिलेटेड. तो संवसारान रिगोन आसता चडसो. वड घेता, वड जितलें मेळटा तितलेंच तो एन्जॉय करता, बट रेस्ट तो वर्ल्डान चड एन्जॉय करता. रेस्ट तो वर्ल्डाची एंटरटेनमेंटाक चड कितें करता, चड तो हें जाता, एंटरटेनमेंट जाता, हॅपी जाता, जॉयफूल रावता वर्ल्डाची एंटरटेनमेंट. आनी वर्ल्डाची एंटरटेनमेंट घेवपाक लागून तो उतर घेता ओन्ली फॉर द टेम्पररी टायम. कित्याक वर्ल्डाचे तेजे एम्बिशन्स आसा ते आपणाक मेळपाक जाय, त्या रिजनाक लागून वड घेता. तो जावन आसा खडपाचेर पडलेल्या एक बिये भाशेन. अंडरस्टँड जाता. समजलें. शॅलो सॉयल तो संवसारी चिंतनान इमोशनल चिंतनांनी भरलेलो मनीस. इमोशनली ट्रॅपान इमोशनलाक सारको रिगोन रावलेलो मनीस. इमोशनल थिंग्साकूच चड तो फोकस करपी तो मनीस जावन आसा खडपाचेर पडलेले एक बिये भशेन. तेका लागून देवाचें उतर सांगता कितें, ट्रूथ तुका जेन्ना सजमतले आनी ते ट्रूथ तुमकां कितें करतले, सेट फ्री करतले. पूण जेन्ना तुमकां ट्रूथ खबरूच ना आनी ट्रूथ आमी सजमोवपाक सोदना, ट्रूथ आमी शिकपाक सोदना, आनी ट्रूथ शिकोवप म्हणल्यार 1 hour 2 hours शिकोवंक जायना, पूण तेका आमी टायम दिवचो पडटा. तेन्ना आमकां ट्रूथ हें सजमून येता. रेस्ट वेस्ट आसा न्हू. रेस्ट आमचें कितें आहा, अनगॉडली थिंग्स तेका आमकां शिकपाची गरज पडना, ते ऑटोमॅटीक आमच्या लायफान येवन रूल करता आनी तेका आमी सरेंडर जावन वयता. बट ट्रूथ शिकपाक आनी ट्रूथ आमी ग्रॅब करपाक आमकां कितलो स्ट्रगल करचो पडटा. ट्रूथ शिकपाक लागून आमकां टायम दिवचें पडटा. आनी जायतो मनीस आयज वर्ल्डान तुमी एग्जाम्पल घेया, कोण मनीस असो ना तो भावनान वो इमोशनलान भरलेलो आनी बुडलेलो ना. तो कोण ना. कोण तुमचे भितून कोण ना. कोणाक इमोशनल ना आसा वा ना. पण इमोशनल इज गुड ऑर बॅड. गुड बॅड. तुका इमोशनल येना. So how you can say bad? Jesus also cried in one खंयच्या तरी स्क्रिप्चरान दिला न्ही, आय डोंट रिमेंबर. आं सॉरी. ओके. इमोशनल सगळ्यांक आसता. इमोशनल इज गूड ऑल्सो,
but those who are always depend upon the emotional things, that is not good. That is totally bad and dangerous. That is what the shallow soil is indicating to us. Emotionals, shallow soils means जो कोण इमोशनलान बोल्लोलो बुडलेलो आसा, जो कोण इमोशनलाचेर जगूंक सोदता, जो कोण इमोशनलाचेर डिपेंड जावपाक सोदता, जो कोण इमोशनलाचेरूच कंप्लिटली डिपेंड आसा, तो मनीस जावन आसा एक खडपाचेर पडलेले बिया भाशेन, आनी वत येतले आनी तो एक दीस करपोन वयतलो, बिकॉज तो इमोशनलाचेर डिपेंड आसा. इमोशनल मिन्स शॅलो सॉयल. इमोशन्स जावन आसा, इमोशनल काय हें ना न्हू. इमोशनल म्हणजे आमचे भावना आमकां चलोवपाक शकता ना न्हू. बॅड इमोशनल, गुड इमोशनल्सूय आहा, बॅड इमोशनल्सूय आसा. बट बॅड इमोशनल्स मिन्स आमी ताजेर डिपेंड चड रावता. आमी वर्डाचेर डिपेंड रावना, बट इमोशनलाचेर डिपेंड जाता. दे पीपल आर कॉल्ड टू शॅलो सॉयल. शॅलो सॉयल म्हणजे खडपाचेर पडलेले बिया भाशेन तांकां आमी म्हणटा न्हू. जिले बरोबर, रायट ऑर रॉंग? सो इमोशनलाक आमी कंट्रोल करपाक जाय. इमोशनल आमकां कंट्रोल करपाक जायना. बट कितले लोकांक खबर ना, स्पेशली बिलिवर भाव भयणांक, की इमोशनलाक चड डिपेंड जावन आमी कितें करता, वर्ड आमी विसरता. वर्डाक आमी सेकेंड प्रायोरिटीक दवरता, वर्डाक आमी लास्ट प्रायोरिटीक दवरता. ताका लागून आमी कितें जाता, खंय ना खंय पडटा. सो तो वत येता आनी वत कितें करता, करपून उडयता. कित्याक आमी इमोशनलाचेर डिपेंड आसा. वर्डाचेर डिपेंड आसलेले जाल्यार तें वत आमकां करपून उडोवपाक शकना आसलेलें, रायट? सारकें? वर्डाचेर आमी जर डिपेंड आसा जाल्यार तें उडोवपाक शकना. पूण जेन्ना आमी इमोशनलाचेर डिपेंड आसा जाल्यार वत येतालें आनी आमकां करपून उडयतलें. तें जावन आसा खडपाचेर पडलेले बी अशें. हालेलुया. थँक यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीजस. आमकां इल्लें कितें बरें न्यूज येयले जाल्यार आमी रोखडे तेजेर कितें करता, एक्सायटेड जाता. तेवूय जावन आसा कितें, इमोशनल. बट वेदर इट इज बिलोंग्स टू अलायन विथ द वर्ड ऑफ गॉड आहा ना तें आमी पळयना. बट आमी कितें करता, इमोशनलाक आमी सारके ट्रॅप जावन वयता. थँक यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. थँक यू जीजस. हालेलुया. सो जेन्ना आमी हेजेर पडटा तेन्ना आमकां कितें जाता, टेस्टींग येता. जेन्ना आमकां टेस्टींग येता जाल्यार आमी उतर आमचे कडेन आसा जाल्यार आमी त्या टेस्टिंगाक कितें करता, आमी आन्सर करता. सो जिजसाकूय एक टेस्टींग येयलेलें न्हू. जेन्ना डेविलान ताका सांगलें हे फातराक तूं हें कर म्हणून, ब्रेड. तेन्ना ताका भूक लागलेली न्हू, लागून नासलें? हय. पूण तो ताका टेस्टींग येयल्या, पूण तो टेस्टिंगान पास जालो न्हू. हय. सो सपोज आमकां इमोशनलान ओवरकम करपाक जाय जाल्यार आमी उतरान रावचें पडटलें. उतराक सारकें घट्ट धरून रावचें पडटलें आनी त्या टेस्टिंगाक आमकां आन्सर करचें पडटलें. सो टेस्टींग जावन आसा आमकां सकयल उडोवपा लागून न्हू आनी मारून उडोवपा लागून न्हू. सो टेस्टींग एक्चुली आमकां बऱ्याक लागून येता. बट आमी सपोज इमोशनलान खंय बुडलेले आसा जाल्यार आमी त्या टेस्टिंगाक कितें करता, गिवअप करून उडयता. आनी जेन्ना गिवअप करून उडोवप म्हणल्यार वत येता आनी आमकां करपून उडयता. अंडरस्टँड जाता? एग्जाम्पल जाता? थँक यू जीजस. सो इमोशनल आसा, सो टेस्टिंगाक पासून आमी गिवअप केलेल्या भाशेन. कित्याक तो इमोशनलान चड बुडलेलो आहा. तो मनीस इमोशनलान ना पूण तो उतराक आसा जाल्यार तो टेस्ट व्हेरी इजिली
व्हेरी इजिली तो कितें करतलो आन्सर करतलो विथ द हेल्प ऑफ होली स्पिरीट विथ द वर्ड ऑफ गॉड. बट ताका उतर खबर ना, बट तो इमोशनलान रुटेड आसा. इमोशनलाक तो तेजे भावनान तो बुडलेलो आसा. इमोशनल थिंग्स तो चिंतता आपूण हें चिंतल्यार अशें जातलें, आपूण हें चिंतल्यार अशें जातलें, वीच इज नॉट अलायन विथ द वर्ड ऑफ गॉड. जाल्यार तें केन्ना जावचें ना. ताका टेस्ट येताले आनी ते टेस्ट उडयत रावतले, कित्याक तो टेस्टीक तो एलिजिबलूच जावचें ना. जातलो कित्याक तेणें इमोशनलाक आपणाचो कितें करून बसला, धनी करून बसलेलो आहा. इमोशनलाक तो राजा करून बसलेलो आहा. पूण आमचो राजा आनी धनी कोण आसा? वर्ड, लॉर्ड जीजस. जीजस हिमसेल्फ इज वर्ड. थँक यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. तेका लागून जेन्ना डिफिकल्टीज येता आमच्या लायफान तेन्ना आमकां इमोशनलाक ओवरकम जावपाक हेल्प जाता. जेन्ना आमच्या लायफान डिफिकल्टीज येता आनी जेन्ना आमकां वर्ड खबर आसता तेन्ना आमकां इमोशनल थिंग्साचेर ओवरकम जावपाक हेल्प जाता. बट उतर घेवपाक आमी सोदना आनी उतराक आमी लायटली घेता. लायटली मिन्स लास्ट प्रायोरिटी. गरज पडली जाल्यार उतर, ना जाल्यार आमचे इमोशनल थिंग्स हेजेर जेन्ना आमी डिपेंड रावता तेन्ना आमी त्या टेस्टिंगाक हें करपाक शकना. थँक यू जीजस. एग्जाम्पल घेया. एक दोन माड आसता. सपोज एक वारो सुटलो, बरो वारो सुटलो व्हडलो, आनी एक माड पडटा आनी एक माड पडना. एक माड वारो तितलो सुटला, पडले जाल्यार तो दोनी माड पडपा जाय न्हू. एक माड पडलो, एक माड कित्याक पडना? हांगाय तशेंच आसा. जो मनीस इमोशनलान बुडलेलो आसा तो पडटा. आनी जो मनीस इमोशनल न्हू तो उतरान बुडलेलो आसा तो पडना. स्ट्रोम दोगांकूय येता, ट्रायल्स दोगांक येता, डिफिकल्टीज दोगांकूय येता. ओके, हांवें माडाचें एग्जाम्पल दिलें. दोन माड दोगांकूय तितलेंच येयलो वारो, वादळ वारे बी सारके हाय प्रेशरान तांकां वारो येयलो आनी दोनी बँड जाले. पूण एकटो पडलो, दुसरो पडोंक ना. कित्याक पडोंक ना? तो एकलो डीप रूट आसलेलो. तेच भशेन आमी उतरान सपोज डीप आसा, उतराक आमी सारके पर्सिवरन्स आसा जाल्यार आमी पडचे ना. सो बायबल आमकां हे उतरांतल्यान आमकां हे शिकयता, बी रुटेड विथ द वर्ड. जाल्यार आमी कितलोय तुफान येयलो जाल्यार आमी पडचे ना. कितलेय टेस्टींग येयले, कितलेय टेस्ट डिफिकल्टीज येयले जाल्यार आमी पडपाक शकना. बिकॉज आमचो फावंडेशन जावन आसा वर्ड. हालेलुया. आय डोंट नो कितले जाणांक सजमता वा ना. सारकें आसा न्हू हांव सांगता तें? थँक यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीजस. पूण जेन्ना एके फावटी कितें जाता, जायते भाव भयणांक बी घेता, उतर घेता, आमी घालता, पूण आमच्या लायफान ते रिजल्ट आमकां पळोवपाक मेळना इमिडिएटली. ताका लागून आमी कितें करता, जायते फावटी गिव अप करता. बट म्हाका सांग डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, जेन्ना आमी बी मातयेन घालता ते रोखडेच किल्लोन येना न्हू, ताका मातसो टायम लागता. ओके, तशें देवाचें उतर इज व्हेरी प्युअर, कंप्लीट प्युअर, सारकें प्युअर. ओके, इनकरप्टेबल सीड म्हणलेलें आहा ताका. जाल्यार तें किल्लोन येवचें ना? येतलें न्हू. जेन्ना आमी हें बी घेवन आमच्या काळजान आमी घालता जाल्यार तें किल्लोन येवचें ना? येतलें. सो आमकां मातशें कितें जाय, पेशन्साची गरज जाय, पाशस जाय. कित्याक बी जावन आसा इनकरप्टेबल सीड.
इनकरप्टेबल सीड तो फ्रूट हाडटाच हाडटा, विदावट फ्रूट हाडनासतना रावना. बट तो जेन्ना हाडिना म्हणटकूच आमच्या लायफान जेन्ना आमी जे कितें पळोवपाक सोदता रिजल्ट ते आमकां दिश्टी पडना म्हणटकूच आमी कितें करता, गिव अप करपाक सोदता. आमी त्या उतराचेर त्या वर्डाचेर आमी कितें करता, डावट घेता आनी आमी कितें करता, तें गिव अप करपाक सोदता. रायट? गिव अप करपाक सोदलें, गिव अप केलें म्हणटकूच ते घातलेले बी किल्लोन येतले म्हणटकूच जे आमी देवाचें उतर आमच्या काळजान कितें आमी घातलां तें आमच्या जिवितान घडोवन येवचें ना. ते घडोवन येवचे पयलीं आमी कितें केलें, आमी तें अप्रूव्ड करून उडयलें, काडून उडयलें. तेका लागून ते आमी फ्रूट पळयता जाल्यार ते माती भितर दिश्टी पडना, बट ते माती भितर तेजो प्रोसेस स्टार्ट जाता. तशेंच आमचे जेन्ना काळजान जेन्ना ते देवाचें उतर वयता तो प्रोसेस स्टार्ट जाता. बट आमकां तो आमी ते चिकटोन रावपाचें चड गरजेचें आसा. दुबाव घेयनासतना रावपाचें चड गरजेचें आसा. दुबाव घेयनासतना पाशयेसान रावपाचें चड गरजेचें आसा. थँक्यू जीजस. हालेलुया. तेन्नाच कितें जाता, आमचे आमी सपोज ते चिकटोन रावले जायत, रिगोन रावले जायत जाल्यार कितें जाता, स्पिरिच्युअली ग्रोथ जावपाक स्टार्ट जाता, कोणाच्यान आडोवपाक जायना. आमी जेन्ना सारके रुटेड जाले त्या वडा बराबर जाल्यार ते फ्रूट आमच्या लायफान हाडनासतना कोणाक स्टॉप करपाक जायना. ते फ्रूट आमच्या लायफान येताच येता. कित्याक बी जावन आसा एक प्युअर सीड, इनकरप्टेबल सीड. इनकरप्टेबल सीड फ्रूट हाडनासतना रावना, ते हाडटाच हाडटा. जेन्ना बी आमच्या लायफान 100% रिजल्ट हाडटा आनी जेन्ना आमकां हाडिना म्हणल्यार आमकां पळोवपाक मेळना, आमकां दिश्टी पडना आमच्या लायफान, दॅट मिन्स जमनीचेर कितें तरी फॉल्ट आसा. रायट? जाल्यार आमी थिंगा फोकस करून वर्कआवट करपाचें चड गरजेचें आसा. हालेलुया. थँक्यू जीजस. बट जेन्ना आमी रिगोन रावता म्हणजे पाशयेसान रावता, पाशयेस जे आसा पळय, पेशन्स, ते पासून चड इम्पॉर्टंट रोल आसा. एक क्रिश्चनाच्या लायफान पाशयेस एक खूब इम्पॉर्टंट रोल प्ले करता. कित्याक आमी प्रे करता, देव सांगता प्रे, जो कोण प्रे करता तेजे आन्सर येयनासतना रावना. प्रे कोण करता, हेवन आन्सर करता खंय, हे देवाचें उतर सांगता. ओके. बट जेन्ना आमी पेशन्सान रावता जाल्यार आमचे जे कितें ते प्रेयर रिक्वेस्ट आसा, जे कितें आमी प्रे करता, जे कितें आमी देवा कडल्यान एक्सपेक्ट करता ते येनासतना रावना, ते येताच येता. सो तेका लागून पेशन्स पासून खूब गरजेचें आसा तेतून. एक क्रिश्चनाच्या लायफान जेन्ना आमी बायबल शिकता, उतर शिकता, जेन्ना आमकां सिस्टम सजमता, सिस्टम आमी शिकले, सो एक बियेचे ओंपार आमी आतां शिकले, बट ते जेन्ना आमी बी ओंपता जाल्यार ते किल्लोन येता हे सगळे भाव भयणांक 100% गॅरंटी आसा, फेथ आसा, बिलीफ आसा, ते बिलीव करता त्या वर्डाचेर. बट पेशन्स, जो पेशन्सान रावता तेका कितें जाता, ते फ्रूट पळोवपाक मेळटा तेच्या जिवितान. बट हेका कोण चोक करता फायनली? हे आमी रिजल्ट पळोवपाक पावना, हेका कोण रिजन आसा, कोण चोक करता हेका, कोण आडयता हेका? इमोशनल थिंग्स. आमी कितले वर्सांसून इमोशनलाक सारकेच आमी ट्रॅप जाल्लेले आसल्या कारणान आमी खंय ना खंय केन्ना कोण कितें म्हणल्यार आमकां हर्ट जायना, केन्ना कोणी कितें आमकां कितें एक विस्वासान कितें एक उतर दिल्लेलें आसता तो मागीर करनासतना रावता, ते हर्ट जायना? जायते आसा एग्जाम्पल्स, पूण ते हर्ट जाता. सो आमी इमोशनलाक केन्ना एक आमचो
देव असो सजमून दवरता आमी काळजान, तेन्ना हें सगळें पाशेस जे आमी कितें रूट सीड घातलेले आसता ते किलोन येना. कित्याक शॅलो हार्ट ताका म्हणटा. इमोशनलान कोण बोल्लो ताका शॅलो हार्ट म्हटलेलें आसा. शॅलो हार्ट म्हणटा तो कडपार पडलेल्या भाशेन मनीस. तो इमोशनलाकूच तेणें स्वामी करून दवरला, दोनी करून दवरला आपल्या जिविताचो. इमोशनल मिन्स एक्झॅक्टली समजलें तुमकां इमोशनल म्हणजे कितें तें? डीप ना तो रूट कॉज. डीप ना तो रूट कॉज. इमोशनल्स मिन्स पळय हे हय तें जालें हय तें जालें. बट कोण कितें म्हणल्यार रोखडे राग येता न्हू, तो राग आमी घेवन बसता. तो राग जावन आसा इमोशनल. तो इमोशनल आमी घेवन बसता, वचना? तो इमोशनल पार्ट. आतां एग्जाम्पल चूल बी पेटयता न्ही, चुलींतल्यान धुंवर भायर सरता. पूण तेतून कितें आमी लाकडां घालता, उजो घालता, ओके, मागीर आमी कितें रांदपा दवरता तें सगळें जाता. पूण ते सगळे प्रोसेसा उपरांत एक धुंवर भायर सरता, रायट? एक धुंवर भायर सरता न्हू, तो धुंवर जावन आसा इमोशनल थिंग्स. बट आमी कितें ते धुंवराक पळयता. तो धुंवर आसा तो लास्ट प्रोसेस. तो धुंवर आसा तो जेन्ना आमी उजो घालता जाल्यार तो उजो धुंवर येतलोच न्हू. बट आमी तो उज्याक पळयना, ओके, त्या लाकडाक पळयना, आमी तेजेर कितें कुकींग करता तें पळयना, बट ते धुंवराक चड पळयता आनी ते धुंवराचेर डिपेंड जाता. तें जावन आसा इमोशनल. तो धुंवर जावन आसा इमोशनल. आयलें समजलें? तो धुंवर जावन आसा पळय, ते धुंवराचेर आमी डिपेंड रावपाक जायना. तो धुंवर जावन आसा इमोशनल. एग्जाम्पल आतां फॅक्टरी, व्हडले व्हडले फॅक्टरींतल्यान एक बॉयलरांतल्यान धुंवर भायर सरता, पळोवंक ना तुमी? बट तो जेन्ना ते फॅक्टरी ऑपरेट करता तेन्ना ते ऑपरेट करता जाल्यार तो धुंवर भायर सरतलोच न्हू. बट ते फॅक्टरी ते धुंवराचेर डिपेंड ना. फॅक्टरी भितर जे रो मटेरियल कितें यूज करता तेजेर डिपेंड आसा. तशेंच आमी उतर कितें आमी यूज करता आमच्या लायफान तें जावन आसा इम्पॉर्टंट. धुंवर इम्पॉर्टंट ना, इमोशन्स इम्पॉर्टंट ना, बट आमी कितें करता, आमकां उतराची सजमळणी नासल्या कारणाक आमी ते धुंवराचेर आमी कितें करता, ते धुंवराकूच पळयत बसता. ते धुंवर मागीर आमकां कितें करता, आमचें लायफ धुंवर करून उडयता. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. James 1:22. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. सो हांवें आतां लास्ट हांगा पुरो करया, स्टॉप करया. हांवें लास्ट एग्जाम्पल सांगता. आतां हांवें तुमकां चुलीचे एग्जाम्पल दिल्या. तो फायर आसा तो इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक फायर आसा पळय, तो फायराचेर आमचें कितें जाता, जेवण शिजता, जेवण जाता. ओके. मागीर लाकडां घालता पळय तें इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक तें नासतना फायर आमकां. तशेंच आमचें फेथ एक काळीज हें आमचें जावन आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट. हें इम्पॉर्टंटच आसा. ओके. पूण भायल्यान आमकां कोणें हटींग केलां, पास्ट लायफान आमकां कितें हें केलां, दुखयलां, तें घेवन बसपाचें आमचें इम्पॉर्टंट ना. तें आमकां रायट डॅस्टिनेशनाचेर व्हरना. तें आमकां कॉलॅप करून उडयता. आतां सांगलें 2 माडाचें एग्जाम्पल्स. एक माड पडलो आनी एक माड उरलो. वादळ दोगांचेर तितलोच येयलोलो. कळ्ळें न्हू? सो तेका लागून देवाच्या उतरान आमी कितले फेथफुली रावता, फेथफुली तेजेर आमी नियाळ करता, मेडिटेट करता, तें जावन आसा चड गरजेचें. बट
डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर, तेतून आनीकूय एक पॉयंट्स आसा. म्हाजेच एग्जाम्पल सांगता. जेन्ना हांव स्टार्टींग शिकतालो उतर, जेन्ना हांव मेडिटेट करपाक शिकलो हांव उतर मेडिटेट करपाक जाय म्हणून 1 hour मेडिटेट करतालो. 1 hour मेडिटेट करून 10 hours संवसाराक दितालो. 1 hour मेडिटेट करतालो देवाचें उतर आनी 10 वरां संवसाराक. संवसार म्हणजे सगळे येयले, मोबायलूय येयले, फ्रेंड्स हे म्हणजे नाका आसलेले एक्टिविटीज, फॅमिलीज नाका आसलेले एक्टिविटीज. जाल्यार आमी तेवूय आसा शॅलो सॉयल. कित्याक सेकंड देवाच्या उतराक आमी सेकंड प्रायोरिटी दिला न्हू, लास्ट प्रायोरिटी दिला. फर्स्ट प्रायोरिटी दिवंक ना. फर्स्ट प्रायोरिटी देवाच्या उतराक आमी घेवन मॅक्झिमम टायम दिता, मॅक्झिमम टायम आमी स्पेंड करता. देवाच्या उतरान आमी रावता, फेलोशीप क्रिस्ती भावा भयणी बरोबर फेलोशिपान रावता, वर्ड आमी तेंचे बरोबर डिस्कस करता, मेडिटेट करता, आमी शिकता. हें जावन आसा गरजेचें. बट आमी कितें करता 1 hour एज अ ड्युटी, वर्ड आसा पळय एज अ ड्युटी करता. आनी रेस्ट टायम उरलेले टायम आमी आमच्या लायफाचे प्लॅनिंग्स, लायफाचे सगळे डिजायन, प्रोग्राम, प्लॅनिंग हे तेतून आमी बुडलेले आसता. आनी लास्ट कितें करता आमी देवाक कंप्लेंट करता. देवाचे उतर हांवें इतलें हें केलें, म्हाका हिलींग जावंक ना. देवाचे उतर हांवें इतलें मेडिटेट केलें, म्हाजें डिलिव्हरन्स जावंक ना. देवाचे उतर डिलिव्हरन्स जायनासतना रावतले? देवाचे उतर हे डिलिव्हरन्स करतलेच. कित्याक दॅट इज द इनकरप्टेबल सीड. ते सीड जावन आसा दोनी वाटेन पाजलेले तलवारी भाशेन. ते काम करनासतना येतले? सो आमी मॅक्झिमम टायम संवसारान रिगोवन रावप म्हणटकूच आमी त्या उतराक, ते तलवारीक तेजे जे शार्पनेस आसा ते आमी उडयता. ते आमीच जावन आसा रिस्पॉन्सिबल. तो शार्पनेस आमच्या लायफान जिवितान जे काम करता तेका आमी कितें करता एज अ टूल भाशेन यूज करता. सेकंड प्रायोरिटी, थर्ड प्रायोरिटी, लास्ट प्रायोरिटी आमी तेका इम्पॉर्टन्स दिना. बट आमी जे कितें प्रोग्राम करता विच आर रिलेटेड टू वर्ल्डली, विच आर नॉट रिलेटेड टू गॉडली सिस्टम, मागीर आमी ते कितले 1 hour 2 hour वो 4 दीस 8 दीस 15 दीस आमी कितें एटेंड सुद्दां केलेले आसता ते यूज जायना. कित्याक आमी आनी खंयच्या वर्ल्डान आसता. सो आमकां खबर नासतना पासून आमचो टायम आमी डेबिलाक दिता. हे सगळे हे कॅटेगरीन येता. तेका लागूनच तो टॉपीक म्हाका इतलो हायलायट जावपाक लागलो. हांव सगळे रीड करतालो. थोडे म्हाका सजमन नासले, थोडे वचनासले मतीन. बट हो टॉपीक म्हाका इतलो म्हणजे म्हाज्याच लायफान जायते प्रॉब्लम्स जाल्लेले आनी हांव सोदतालो हाव टू रिपेर इट, म्हणजे कशें फिक्स करपाचें तें, हाव टू फिक्स इट. ते प्रॉब्लम्स हांव सोदतालो. बट देवान म्हाका हे उपरांतल्यान म्हाका काय बरें शिकयलें. गार्बेज दवरला ज्या जाग्यार बरे माती जाग्यार बरें पीक काडपाचें आसता न्हू, बरें बी घालून आमी त्या जाग्यार गार्बेज घालून दवरला आनी देवा कडेन मागता. देव आनी कितें करतलो? देवान ऑलरेडी करून दिलेलें आहा म्हणटा न्हू. सो सिस्टम आमकां एप्लाय करपा जाय. रॉंग स्विच लायले म्हणटकूच तें सिस्टम आनी खंयच्या खंय चलतलें न्हू. प्लग आसा हांगा आनी वायर लायता हांव थिंगा म्हणटकूच तें जावचें ना. सेम देवाच्या सिस्टमानूय तशेंच आसा, गॉडली सिस्टमूय तशेंच आसा. तेका लागून हे 4 भाशेचे 4 टायप ऑफ सॉयल देवान इतले बरे भशेन डेफिनेशन दिलेलें आसा. एक पडलेलें आहा वाटेचेर, सेकंड पडलेलें आहा फातराचेर, थर्ड पडलेलें आसा टॉनी आनी फोर्थ सॉयल गूड सॉयल. ओके, सजमले कितें शिकले? कितें? हालेलुया. जुलिया ब्रदर सारकी आहा? कितें क्वेश्चन आहा?
पाथवे एंड रॉकी ग्राउंडाचेर कितें कॉशन आसा? या सांग. मायक दी. Praise the Lord. Praise Thank the you, Lord. Jesus. Thank So, volume. Thank you, Jesus. आता रॉकी ग्राउंड म्हणला न्हू, हय. रॉकी ग्राउंड. हम्म. आतां तो रॉकी ग्राउंड आहा तेन्ना थिंगा आमी जेन्ना कोणें कितें म्हणलें वो कोणाक कितें स्टेटमेंट येयलो, हय. ओके, तो स्टेटमेंट आमी काळजां भितर घेताय न्हू, हय. आनी मागीर तेजेर कितें कोताय, मेडिटेट कोताय. ऑटोमॅटीक जातात मेडिटेट. मेडिटेशन जालें. ओके. आतां तें रॉकी ग्राउंडाचेर तें उतोर येयलो आहा तें आमी त्या वक्तार पयलीं ग्लॅडली घेताय. हय. ओके. आमी तें ग्लॅडली घेताय हय. विथ जॉय. हय. पूण जेन्ना हो स्टेटमेंट येयलो हय. तें वर्ड कितें जाता, तो जेन्ना आमी तें इमोशनाचें घेयलें हय. तें हें वर्ड कितें जातलें, इमोशनाचेर गेले म्हणटा पळय, इमोशनलाचेर ऑटोमॅटीक वयता. आमी कितें करता, आमगे लायफ गवर्न विथ इमोशन जालो. हय. धरया, ओके, एग्जाम्पल. ओके, जेन्ना आमगे लायफ विथ इमोशन जाता, हय. ओके, आनी आमकडे उतोर आहा, हय. उतोर येयला, हय. ओके, आनी कितें तें रॉकी ग्राउंड, हय. ओके, तें उतोर भितर वचना न्हू, हय. शॅलो हें आहा ती, हय. शॅलो सॉयल. हय. ओके, सो आमगे लायफ कितें जालो आहा, गवर्न विथ इमोशन जालो आहा म्हणटरी ते शॅलो सॉयली तें उतोर भितर वचना न्हू. हय. ओके, हय. उतोर भितर वचना म्हणटरी आमी कितें जाताय, ऑफेंड जाताय. ऑफेंड जाता. ऑफेंड जालें म्हणटरी कितें जाता, तें उतोर सुकता. हय. सारकें न्हू. हय. उतोर सुकता कित्याक तेका पाळ नाय, हय. मूळ नाय न्हू. हय. ओके, समजलें न्हू हय. हय. सगल्यांक. हय. उतोर आमकां हें दिता, म्हणजे उतोर सारकें आहा, बी सारकें आहा, पूण आमगे जो ग्रावंड आहा तो सारको ना. करेक्ट. सारकें, हय. तो सारको ना. रॉकी ग्रावंड आहा तो. 3 टायप ऑफ सॉयल आसा न्हू, हय. ते ऑल हे फकत डेफिनेशन डिफरंट, पाथवे, रॉकी ऑर ग्राउंड. हय. सो ओवरऑल एंड ते तिगूय आसा, दे वील एंड अप इन द डिस्ट्रक्शन ओनली. तेंचे एंड अप आहा पळय ते नासूच आसा. ओके. ओन्ली गूड सॉयल. हय. सो गूड सॉयल आमकां जावपाचें गरजेचें आसा. हय. आतां आमी हे डेफिनेशनांचेर आमी गेले, कितें पाथवेचेर, रॉकी ऑर टॉनी. ओके. हे आमी फकत शिकून घेतले, हे गरजेचें ना. बिकॉज आमी खंयचे एरियान आमी रॉंग आसा, खंयचे एरियान आमी लॅक आसा, खंयचे एरियान आमी चड मेडिटेट वो फोकस करता, हे आमकां स्पिरिच्युअली आमचे दोळे उगडपा लागून हे स्टडी. ओके. बट आमकां रायट डेस्टिनेशनाचेर फकत गूड सॉयलूच व्हरता. गूड सॉयलीच. सो आमकां वर्कआउट करपा जाय ते गूड सॉयलाचेर. सो गूड सॉयल आतां एग्जाम्पल, हांव एक सपोज बिटरनेसान भरलेलो आहा, एग्जाम्पल. ओके. बिटरनेसान भरलेलो आहा आनी टेक तो रॉकी आसो वो पाथवेचेर आसो वो टोनी ग्राउंडाचेरूय आसो, बट रिजल्ट तेजो नासूच न्हू. रिजल्ट तेजो एक वायटाचेरूच व्हरतलो, बऱ्याचेर व्हरचोच ना. बट गूड सॉयल आमकां बऱ्या डेस्टिनेशनाचेरूच व्हरता. सो आमकां चडांत चड रिगोन रावपाचें चड गरजेचें आसा. कित्याक साम 23:2 एग्जाम्पल. जस्ट होल्ड ऑन जुलिया ब्रदर, मातशें राव. साम 23:1-2.
23 1 to 2. Away. He let me rest in the green meadow. He leads me beside the peaceful stream. So he renew my strength. He guide me along right path, bringing honor to his name. केन्ना आमी पाथवे पळयले, रॉकी पळयले, टॉनी पळयले. ओके, हे आमकां तिनूय कितें दाखयता? रॉंगूच दाखयता, वायटूच दाखयता, बरें कांय दाखयना. ओके, बट बरें कोण दाखयता? जीजस. ओके, सो तेणें कितें सांगलां? तूं म्हाका तूं उतर सोडून रावशीत जाल्यार तूं कांयच करपाक पावचो. ओके, तूं म्हाका म्हाजें उतर तूं घेयनासतना तूं कांयच करपाक शकना. तेका लागून तो होली स्पिरिट दिला. तूं प्रे करतलो जाल्यार होली स्पिरिटाक हेल्प घे. तूं बायबल रीड करतलो, होली स्पिरिटाक हेल्प घे. तूं खंयचें काम करतलो, पयली प्रायोरिटी देवाक दी, होली स्पिरिटाक म्हणून प्रे कर, तेजी हेल्प घे. हें सगळें कित्याक इंडिकेशन दिलेलें आसा? बिकॉज आमी आमचे हस्तगीर कांयच करूं शकना. तेका लागून होली स्पिरिट दिलेलें आसा, उतर दिलेलें आसा. आनी तेच उतर आमकां कितें व्हरता? रायट डेस्टिनेशनाचेर व्हरता. तेका लागून हे पळय 23:3 कितें म्हणटा? ही रिन्यू माय स्ट्रेंथ, ही गायड मी अलॉंग रायट पाथ, ब्रिंगींग ऑनर टू हीज नेम. सो हे कोण? हे 3 सॉयल करपाक शकना न्हू. हे फकत 4th सॉयल विच इज द गूड सॉयल. सो गूड सॉयल जातलो जाल्यार आमकां कितें करपाक जाय? लूक 15:3 म्हणजे सिस्टर सुजाता अबायड इन 15 जॉन 15 जॉन 15 4-5 आसतलें. आतां हांव म्हाजी जमीन सारकी करतलो म्हणजे जाल्यार ते वांकडे तिकडे वयतले आनी खंय तरी रॉंगूच जातले. ओके, तेका लागून देव येयलो म्हजी जमीन सारकी करपाक. तेणें कितें सांगलां? तुज्यान कांय करपाक जावचें ना, तूं म्हाका चिकटून राव. ओके, हेर कितें करपाचें तें हांव करतलो. सो ओवरऑल आन्सर तेजो हो कितें म्हणटा जिलो ब्रदर? सारकें. ओके, थँक्यू जीजस. यू आर ऑलरेडी बीन प्राऊड. 3 you are already clean with 3 verse number 3. Abide आहा ते 4-5. रिमेन इन मी एंड आय विल रिमेन इन यू. कितें बरयलां हिंगा? प्रे फॉर मी अशें कितें बरयलां? रिमेन इन मी एंड आय विल रिमेन इन यू. फॉर अ ब्रांच कॅनॉट प्रोड्यूस फ्रूट इफ इट इज सर्वड फ्रॉम द वाइन, एंड यू कॅनॉट बी फ्रूटफूल अनलेस यू रिमेन इन मी. सो हांगा पळय इम्पॉर्टंट कित्याक? फ्रूट इफ इट इज सर्वड फ्रॉम वायन. देवाक दिल्या बगर आमकां कांय मेळचें ना. मेळटा? रिगून रावचें पडटा. आमचें काम आसा वाच. प्रेज. तुम्ही म्हजे सोबे रिगून रावल्याशिवाय तुमच्यानूय फळां दिवंक जायना. आपणा भितर रिगोन रावूंक ना जाल्यार तुमच्यान फळां दिवपाक, आनी ते फळां जावन आसा कितें? सगळें बरेंपण. ओके, आमी तेजे भितर रिगोन रावना जाल्यार आमचे भितर खंयची फळां येतले? रॉंग फळां, इमोशनल्स, हेतून आमचे रॉकी ग्रावंडाचेर पडलेल्या भाशेन. ओके, वाटेचेर पडलेले बिया भाशेन, लावारीस म्हणटा पळय तेका, त्या भाशेन जातले. पण एका रिगोन जेन्ना रावतले आमी, तुमकां कांयच करपाची गरज ना. तो सॅप त्या वायनांतल्यान सॅप येतलो. तो सॅप येता. हय. ओके, जुलिया ब्रदर सारकें आन्सर. हय. आनी जर सांग कितें सांगूंक सोदता आनी? तो सॅप येयलो की ना आमकां फ्रूट प्रोड्यूस करपाक तो सॅप हेल्प करता. ओके, सो आमकां रिगोन रावपाची गरज आहा. उतर मेडिटेशन
उतर मेडिटेशन करपाची गरज आहा. करेक्ट. ओके. आतां एकूय स्क्रिप्चर कितलो तेंप आमच्यांनी मेडिटेट करपा जाता. सगळे आख्खो बायबल घेवन बसपाची गरज ना. एकूय स्क्रिप्चर तुका जाय तें घेवन तुका रिलेटेड आहा एक ओ 2 स्क्रिप्चर घे आनी तेजेर मेडिटेट कर. हांव जाल्यार आतां मार्च 29 सावन एकूय स्क्रिप्चर घेना आजून. आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट थिंगा अजून. हांवेंय केलेलें स्टार्ट. आय एम द बॉडी ऑफ. जेन्ना बरो नासलेलो तेन्ना म्हाका मेडिटेट करपाचें शिकवण मेळ्ळें पळय तेन्ना बायकाचेर वयतालो न्हू. आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट, सैतान सिकनेस सीन हॅज नो पावर म्हणीत रावलो. 2-3 म्हयन्यान म्हाका इतलें बरें दिसलें. म्हाका अशें दिसपाक लागलें हांव ते हें जाणा तुमी टॉनिकाचें कितें खाता न्हू आमी फार्मासींतल्यान हाडून तें टॉनीक घटसान मेळपाक ते भशेन दिसपाक लागलें. तें उतर घेता पळय तेन्ना म्हाका अशें दिसपाक लागलें तें उतर म्हाजे भितर एज अ मेडिसीन भशेन काम करता. त्या पासून अनुभवलो. ताका लागून मेडिटेशन पासून आमी जें करता रायट मेडिटेशन वील लीड अस इन द रायट डेस्टिनेशनाचेर. सो ते उतर तुवें वाचलेलें आनी एक पाटी वाचता. हय 15:4. माझे सोबे रिगून रावात आणि हांवूय तुमचे सोबे रिगून रावता. जशे एक फांटो दाखवेलीन रिगून रावल्या ताच्यान आपणाचेच वस्तूंकी फळां दिवंक जायना. एक मिनिट आं. आपणाचे वस्तूंकी फळां दिवपाक जायना. सो आमच्यांनी फळां आमच्यांनी क्रिएट करपाक जायना, आमच्यांनी प्रोड्यूस करपाक जायना. आमकां वी आर ब्रांचीस. आमकां फकत ताका कनेक्ट रावपाक जाय. आमकां करपाचें कांय गरज पडना. आमकां दिसता पळय नॅचरली आमी अशें भायले पळयता आमी एक फांदी सपोज झाडाक आसा जाल्यार आमकां दिसता ती फांदी आमकां फ्रूट दिता. ओके. एक्चुली फांदी फ्रूट दिना. फांदी फ्रूट दिता. फक्त कनेक्ट जाता. सो आमी जावन आसा फांदी. सो आमकां इतलेंच स्ट्रगल करपाक जाय. आमी देवा बराक अशें रिगोन रावपाक जाय. रिगोन रावपाक इतलो आमकां देवान आमकां हें दिलेलेंच आसा. फ्री वील दिलेलेंच आसा. सो आमी ते फ्री विलाची एडवांटेज जेन्ना घेता आनी रिगोन रावता जाल्यार फ्रूट बरे फ्रूट शुअर शॉट आसाच आसा. रिगोन रावंक ना आनी आमी रिगोन रावनासतना आमी स्ट्रगल करता बरे फ्रूट हाडटले ते बरे फ्रूट केन्ना येवचेय ना. येतले ब्रदर? थँक यू जीजस. थँक यू जीजस. हालेलुया. उलय ब्रदर. सारकें. जेन्ना आमी रिगोन तर रावनाय जाल्यार ते फ्रूट येयना. आमी कातरलेल्या फांट्या भाशेन जाताय न्हू. ओके. पूण आमकां रिगोन रावपाक सांगिल्लें तेणें. सो आमी रिगोन रावपाची गरज आहा. आनी कांय मेडिटेशन कोन्न रिगोन रावपाक तें इजी काम तें चोवपाक गेलें जाल्यार. पूण आमकां तें हार्ड दिसता. हार्ड दिसता. रायट. हार्ड कित्याक दिसता खबर आहा ब्रदर? कित्याक ना वाय वॉट इज द रिजन? बिकॉज वी आर लॅक इन लव टू गॉड. देवाक आमी मोग करपाक आमी खंय तरी उणें पडटा. कित्याक देवान कितें सांगलां? तूं म्हाजो मोग कर आनी म्हाजो तुज्या पेल्याचो मोग कर. खबर आहा? हे एरियाक आमी कित्याक खंय तरी वीक पडटा. कळ्ळें? जेन्ना आमी हे एरियाक आमी फुलफिलमेंट जाता ऑटोमॅटिकली आमी खंय कनेक्ट जाता. आमी हांगासर वायरी सगळें सेटअप करता. ओके. पूण तेजें कनेक्शन आनी खंय दिलेलें आसा तें आमकां पावर थिंगासून येता. पूण आमी हांगासर सारके आमी कनेक्ट जावपाक जाय न्हू. दॅट इज कॉल्ड द लव. मोग आमी मोग करपाक जाय कोणाचो? देवाचो. बट आमी मोग चडांत चड संवसाराचो करता. करना? आमगे प्रायोरिटी रॉंग जाता. प्रायोरिटी रॉंग जाता. ताका लागून सिस्टम रॉंग जाता. आनी जेन्ना सिस्टम रॉंग जाता तेन्ना इंजीन फेल जाता. रायट? सो देवाचें सिस्टमूय अशेंच आसा. आतां तेणी सांगलां रिगोन राव. तेणी अशें म्हणूंक ना डे एंड नायट तूं धिमी घाल आनी रडत बस आनी प्रे कर म्हाजे फुडें म्हटलां. दाखयता खंय स्क्रिप्चर तशें? रिगोन राव. आनी कमांडमेंट कितें दिलेलें आहा? लव. म्हाजो मोग कर आनी पेल्याचो मोग कर. सो मोग तूं
देवाचो मोग करता, पेल्याचो मोग करता म्हळ्यार तूं कितें करता, इंजीन स्टार्ट मारता. इंजीन स्टार्ट तुजें, गाडी धांवपाक स्टार्ट. थँक्यू जीजस, हालेलुया. आयज इतलें पुरो, आनी 2 उरला ते आनी मागीर शिकया. ते उरला टॉनी ग्रावंड एंड गुड सॉयल. ब्रदर प्रे करता, क्लोजींग प्रे. या वेट या हांगा ती हाय ओके या थँक्यू जीजस, हालेलुया. कर बापाचे, पुत्राचे, पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमेन. मोगाळ बापा, तुका आर्गां दिता ह्या वेळा पासत, हे घडये पासत, आनी ही शिकवण तुवें आमकां फावो केली म्हणून तुका आर्गां दिता, तुका दिनवासता. वाटे वयली जमीन आनी खोडपी जमीन आमकां ही शिकवण तुवें ह्या ब्रादराच्या तोंडांतल्यान फावो केली, आनी आमकां गरज ती तुवें आमची चूक खंय जाता ती तुवें आमकां दाखोवन दिल्या म्हणून तुका आर्गां दिता, तुका दिनवासता. आनी ही शिकवण आमच्या काळजान गोट रिगल्या म्हणून आमी तुका आर्गां दिता, आनी ताचेर अदीक आनी अदीक नियाळ करूंक आमकां तुवें तुजें बळ आनी कृपा फावो केल्या म्हणून तुका आर्गां दिता. आनी अदीक आनी अदीक ताची आनीक रेवल्युशन तूं आमकां दितलो म्हणून आमी तुजेर पातयेता आनी तुका आदींच फुडें आर्गां दिता. हें मागता जेजूच्या पवित्र नांवान. आमेन. थँक्यू जीजस. जेजूस.